केंद्र सरकारान काडिल्लो नवो जमीन संपादन अध्यादेश गरीब शेतकार आणि आदिवासी लोकांच्या विरोधान आसा। हो काळो अध्यादेश फाटी घेवचो अशी मागणी युवा काँग्रेसीन केल्या। भाजप सरकार सत्तेर आयले उपरांत शेतकारांक काबार करपाचे कारस्थान चल्ला अशें युवा काँग्रेस म्हणटा। नव्या अध्यादेशांतल्यान गरीब शेतकारांची जमीन काढून घेवपाक सोपो उपाय सरकारान काढला म्हूण देशभर मोदी सरकारा आड किसान आंदोलन चल्ला। केंद्र सरकारान नवो जमीन संपादन अध्यादेश काढून संविधानीक प्रक्रियेक फाटो दिला। हो अध्यादेश शेतकारांक फोंडान घालतलो म्हूण तो बेगोबेग फाटी घेवचो म्हूण युवा काँग्रेसीन दक्षिण गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्याक निवेदन दिलें। The rights of the farmers whose lands are being acquired for developmental purposes. But after 6 months in the power, the BJP government in the centre has taken U-turn on several issues like black money, corruption, the violence on women. Similarly, it has taken a U-turn on this issue. And the law which they said is one of the best made in the country till date, they have brought an ordinance in that law. Now we are questioning about the ordinance itself. When you have a majority, a thumping majority in the parliament, what was the need of this ordinance? Secondly, the changes that the ordinance brings in the act actually mark down the spirit of the act itself. It is taking away the rights of the farmers through its land. आज गोवा प्रदेश युथ काँग्रेसाचे वांगडी एक मेमोरंडम घेवन येयल्ले की जो ऑर्डिनन्स लँड एक्विजिशन एक्टा बद्दल केंद्र सरकारान काडला तो रोल बॅक करचो अशी तांची मागणी आसा आनी तेणी एक तांचे मेमोरंडम म्हाका दिला। तांची कितें मागणी आसा ऑर्डिनन्साचे बद्दल त्यो हांव गोव्हर्मेंटाक धाडटलो। काँग्रेसीन नवो अध्यादेश आनी कुळ कायदो हो विशय घेवन गोंयकारां मदीं सरकारा आड जागृताय मोहीम सुरू केल्या। प्रुडंटा खातीर सावियो डायस। म्हापशांत बरीच उदरगतीची कामां उरल्यात आनी पालिकेक ती पुराय करपा खातीर उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसोजाची गरज आशिल्ल्यान फ्रांसीसाक राज्यपाल म्हूण गोंया भायर वचपाक दिवचे ना अशें म्हापशेची नवी नगराध्यक्ष रुपा भक्तान सांगलें। शुक्रारा म्हापशा पालिका मंडळान बसका घेवन नगराध्यक्ष पदार रुपा भक्ताक बिनविरोध वेंचून काडली। इतले मजगतीं सांग्यार दीपक मराठेची नगराध्यक्ष पदार निवड जाली। शुक्रारा म्हापशा पालिकेन सगळ्या नगरसेवकांनी मेळून रुपा भक्ताची नगराध्यक्ष म्हणून बिनविरोध निवड केली। नव्या नगराध्यक्षान आपूण उरिल्ली उदरगतीची कामां करतली म्हूण सांगलें। म्हापशांत कितलींशींच मोठी कामां करपाची आसात आनी ती करपा खातीर उपमुख्यमंत्री फ्रांसीस डिसोजाची म्हापशां गरज आसा अशें भक्तान सांगलें। म्हापसा मार्केटान जो आनी बस स्टँडाचो थोडे प्रकल्प उरल्या आनी गार्डन अशे ते प्रकल्प पूर्ण करपाचे आमचे मनान आसा आनी ते काम फुडें चल्लें आसा आनी आमकां म्हापशान आमदार आसात तांच्यांनी भरपूर तेंको दिला आनी फुडें दितली आनी अशें आयकूं येता ती भायर अशें गव्हर्नर जातले म्हणून पूण आमी तांकां कशें दिवचे ना की आमकां गरज आसा आनी आमचे खुबशे कामां हांगा उरल्या ते पूर्ण करपाचे तांच्या हातीनूच आसा की आमी तांच्या कडच्यान एक योजना घेवन आमी फुडें सरतले। इतले मजगती सांग्या पालिका मंडळाकय नवो नगराध्यक्ष मेळ्ळा। सांग्यार दीपक मराठीची नवो नगराध्यक्ष म्हूण निवड जाल्या। प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे। गोंय विद्यापीठाचो 27वो पदवी दीक्षांत सुवाळो शुक्रारा ताळगांवा श्यामाप्रसाद मुखर्जी खेळा संकुलांत जालो। गोंय विद्यापीठाची कुलपती राज्यपाल मृदुला सिन्हान कार्यावळीची येजमानकी चलयली। मुंबयच्या टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ स्पेशल सायन्सचो संचालक प्रोफेसर एस परशुरामनाचे मुखेल उलोवप जालें। गोंय विद्यापीठांतल्यान फाटल्या वर्सा पास जाल्ल्या विद्यार्थ्यांक ह्या वेळार पदव्यो भेटयल्यो। गोंय विद्यापीठाचो 27वो दीक्षांत सुवाळो शुक्रारा जालो। ताळगांवच्या डॉ श्यामाप्रसाद मुखर्जी खेळा संकुलान हो सुवाळो जालो। ह्या सुवाळ्याक विद्यापीठाची कुलपती मृदुला सिन्हा आनी मुंबयच्या टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ सोशल सायन्सचो संचालक प्रोफेसर एस परशुरामन आनी हेर मानेस्त आसले। गोंयांत शिक्षणाचो व्हडा प्रमाणात प्रसार जाला म्हूण राज्यपाल मृदुला सिन्हान खोस प्रगटायली। राज्य की 1/3 योग्य युवक और युवतियां उच्च शिक्षा के क्षेत्र में किस प्रकार प्रवेश कर रहे हैं, ये हमारे लिए गौरव की बात है। आज जबकि हमारे देश में संपूर्ण रूप से जनसंख्या का 5वां हिस्सा उच्च शिक्षा का लाभ उठा रहा है, गोवा एकमेव विश्वविद्यालय का दीक्षांत समारोह होने के कारण ये हमारे लिए खुशी मनाने का अवसर है कि हम उच्च शिक्षा को राज्य में अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने में सफलता प्राप्त कर रहे हैं। आमच्या तरणाट्यांक बेस बरें शिक्षण मेळूंक जाय अशी सुचोवणी मुखेल उलोवपी प्रोफेसर एस परशुरामनान केली। Our modern institutions are needed to become much more caring.
how the state and the people can come together. However, youth can inculcate the values of caring for others, caring for their elderly, caring for their community, become an important part of this idea. And this is where our educational system and our own value framework, reinventing the idea of dignity, the idea of self-reliance, the idea of caring for each other. प्रुडंटा खातीर नवाज शेख. घेऊया एक विराम.